Ask us, you know, where our cables were, our people would have worked in coordination. You know, so they kept people without water supply, people without phone connections for a month. We'll show you some houses where still the thing is going on. Water supply is not restored, madam. Under the guise of making Panjim, which includes Ribandar, a smart city, in the month of May, the roads were recklessly dug. And great inconvenience has been caused to the people. And we have complained to the Goa Human Rights Commission. And officials of the Human Rights Commission are today in Ribandar to inspect the roads and see for themselves that the restoration of the work has not been done properly. So they will inspect the entire roads and submit a report. And the matter will come up for hearing before the Human Rights Commission on 5th of July. No, the pits have been, when we complained, they were all pits. So those trenches are now filled, but the footpaths have become very uneven and unsafe for pedestrians. So that is what we are trying to say, because this has been done very recklessly. And if there was proper coordination between the smart city, the BSNL and the PWD, inconvenience caused to the people could have been saved. Yes, people were without telephone lines and no water supply for almost over a month, because the roads were dug and the cables and the water pipelines were damaged by the Smart City Corporation. Rupesh Arankar, anga Nagar Sevaka sa, 30, ward number 13. आज एक इंस्पेक्शन दौरले ह्यूमन राइट्सान एक कंप्लेंट फाइल केली कि जे अंडरग्राउंड केबलिंग करून जे रीस्टेटमेंट जाला पय ते सारखे लोकां खातीर पेडेस्ट्रियना खातीर रोड यूजरा खातीर डेंजरस म्हणून तेजे एक इंस्पेक्शन आसले की एक्सप्लेन तेंका प्रॅक्टिकली पळोवपाक लागून कशें कितें जालें सारखें म्हणजे कशें आसता न्हू आमी बिफोर रेन्स ते फास्ट जावपाक जाय कित्याक 15 मेक आमकां काम बंद पडलें आमचें म्हणजे काम बंद करूंक लायलें एज पर कलेक्टराच्या ऑर्डरी प्रमाणे फुडले 15 दीस अप टू 30th रिस्टेटमेंट करपाचे आसले सो जे रिस्टेटमेंट केलो पळय तो खूब फास्ट पासून केलो आनी मातसो रोडा लेवलाक आमकां वयरूच दवरचो पडलो तेंकां कारण फाल्यां तो पावसान सेटल जावंक शकता तेज्या खातीर तो मातसो वयर दवरलो आनी कितें आतां कितलेय रिस्टेट केलो जाल्यार पावस पडलो जाल्यार तेका गाडयो हॅवी चलोवन सुद्दां तेका वयर सकयल तो जातलो थोडो त्रास हो जाताच लोकांचे खुबशे जाणांचे अशें आसले की त्रास जाता म्हणून गाडी चलयताना जावं चलताना हेका तो लोकांचे ना पळय येदे व्हडले जेन्ना अंडरग्राउंड काम करता पळय तेन्ना ते थोडो प्रॉब्लेम लोकांक सहन करचेच पडटले कित्याक लोकांची कंटिन्युअस घरां एकामेकांक तेंकोन घरां आसा आनी एका घरान दोन दोन कनेक्शन आसा ऑटोमॅटिकली जेन्ना हे मॅन्युअल आमी काम येदे व्हडले करूं शकना तेका जेसीबी घालतना ते पायप इंडिविज्युअल आमी सोदूंक शकना सो त्या थोड्या प्रमाणान आमकां ती पायपां तुटली पूण रायबंदकारांनी हे जे अंडरग्राउंड चलताना खूब कॉपरेट केले आणि लोकांचे व्हडलेशे त्रास जावंक आम्ही जाल्यार कंटिन्युअसली PWD आणि आम्ही हे घेऊन ते कनेक्शनाय लोकांची करून दिली फटाफट दिती नाही ग पळय हे उदक आसा न्हू सगळे लोकांच्या घरान वचपाक लागला सगळे ब्लॉक करून दवरला त्यांच्यानी माती त्यांच्यानी काढूक ना ती माती त्यांच्यानी सगळी पहिली काढपाक जाय आशिली माती काढून ते क्लिअर करपाशिले उदक वचपाक वाट करून दिवं जाय आशिली ते उदक वडपाक त्यांनी वाट करून दिवूक ना आणि सगळे ब्लॉक करून दवरलेले आहात जर दुसऱ्याक त्रास असा ते उदक आमच्या घराच्या हेतून येता पहिले त्यांचे ते सारखे जाऊक ना न्हू यांचे केलेले काम
हंगा तें हें घातलें तेंच्यांनी पायपलायन कसली घातल्या ती पायपलायन तेंच्यांनी घातलें तितलें गेलें तें आनी बाकीचें माती तशीच उडोवन दवरल्या तेंच्यांनी ती क्लियर करपाक जाय न्हू पावसान उदक भरता न्हू उदक भितर वयता तें घरांनी वयता तें घरांनी वचप म्हणजे घर पडटलें न्हू तें फाल्यां कोणाचें जावूं तें एक्चुली आमचें न्हू रे तें आमचें शेजाऱ्याचें वायट केलें आमचें वायट जाता न्हू शेजाऱ्याचें बरें मागलें आमचें बरें जातलें न्हू फाल्यां तें मातशें काडपाक जाय पळय सगळे लोकांचें तें क्लियर केलें जाल्यार तेंचेंय बरें जाल्यार आमचें बरें न्हू पयलें दुसऱ्याचें बरें करता मागीर आपलें बरें पयलें सारकें आसलेलें उदक सारकें नितळ वयतालें आनी आतां तें सगळें ब्लॉक जाल्लेलें आसा.